मारिया आपल्या जिविताचे यात्रेत भावार्थाची नीज परगटणार जावन ती आमकां सगल्यांक एक जिवो वरमासो. हाचे वयर नियाळून आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा. मारिया देव माता जिविताचे यात्रेत आमचो वरमासो. तशेंच ह्या वर्सा जेजूच्या जल्माक 2025 वर्सां भरतात. ह्या पासत पाप साई फ्रांसीस हांणी हें वरस उत्सवाचें वरस म्हूण परगट केलां आनी आमकां बरवर्शान जियेतलीं मनशां जावंक आपयल्या. आयज हे समोरुमेंत वांटो घेतना उत्सवीक वर्साचो ब्रीद आनी तातूंतली दर एक खणां आमी समजून घेतले. पयले सुवातेर ब्रिदान एक खुरीस जाचें मूळ नांगराच्या आकारान आसा हें आमी पळयता. मनशा कुळा सोबें बागोवलेलो हो खुरीस आमचे थंय क्रिस्ताची वेळ खुणायता. नांगराच्या रुपान आकारलेले खुर्साचे मूळ जेजून आमचो थीर वरवासो दर्शयता. ब्रिदान दुसरी खुणां आमी पळयता उचांबळ ल्हारां जी खुणायता आमच्या जिविताची यात्रा जी केन्नाय शांत आनी केन्नाय उचांबळ आसता. तिसरे सुवातेर ब्रिदान वेगवेगळ्या रंगाची न्हेसोन घालून संवसाराच्या चारूय कोनशांतले एकचाराचे आनी भावपणाचे मनीसकूळ आमकां दाखोळ करपी 4 प्रतिनिधी आमी पळयता. तांतलो पयलो प्रतिनिधी खुर्साक मेंग मारून आसा आनी दुसरे एकामेकाक मेंग मारून ताचे फाटल्यान आसात.
आख्खे मनीसकूळ सहभागिनीपणान जिवन उचांबळ लारांमध्ये एकामेकाक आदाराची जावन जेजूच्या कुर्साक चिटकून रावूंक आनी धीर बोरमाशान जेजूची शांती भोगूंक ह्यो खुणा आमकां तसलीत करतात. ह्या वरवीं बोरमाशाची यात्रेकारां पिलग्रिम्स ऑफ होप आमी जावंक पावता आनी हो बी खरेपणी आमचे मुखार जिवाळ जाता. हीच कृपा आनी बापाचो आशिर्वाद ह्या पवित्र मिसांतल्यान आमकां मागुया. आमी बोरवाशा जीव विसरल्या. बोरवाशा जायत्यो बऱ्यो वस्तू घडटात, पूण जरी फावटी बोरवाशान जीवचे खातीर निराशेपणान जियेल्या. आमच्या जिवितांत कांयच बरें जावचें ना. असलें निराशेपण आमच्या जिवितांत आमी अणभवला. ह्या निसर्गाचो लागून देवा लागीं आमी मोक्षण मागता. तुज्या कुर्सा वरवीं तुवें आमकां जिवूंक एक बोरवासो दिलाय, पूण आमच्या जिवितांत उचांबलाय येता तेन्ना आमी तुज्या कुर्साचेर नदर मारून विसरल्या. आमच्या जिविताच्या उचांबलायेक शांती सोदूंक आमी संवसारीक वस्तूंनी आनी गिरेस्तकायेचेर पातळून भूल जाल्या. आमकां दोस. तुमचे पासून उलयता आनी आज एक भाशेन मिसाची मांडावळ करता. आमची सेवा करपी सेवक डिस्ट्रिक्ट मिनिस्टर्स आमी म्हणटा लिटर्जिकल एनिमेटर्स देवान तांची आशिर्वाद मागता. आनी जोड्याचेर जेन्ना हे अपोयलो दीस देव आमकां हांव करता आख्या वर्साचो आमी देवाक बरेंच जन्माष्टमी एक जुबलीचें वर्स देव आमकां हांव करता. एक पवित्र वर्स आमी नबळो कितें देव वर्साक आमकां रावता हें सगळें आमी देवाच्या आयकूया. करून जेन्ना सावी माई आमच्या बरोबर आसतली तांचे वर्स कित्याक आयज
हो पयलो दीस आमी तिका भेटयता. आमी आमचे जिवीत आमच्या कुटूंब सैन्याच्या हातांत घालुया. करून आमचे कुटुंबान दीस मागणी दिसपुटी करून देवसाची बोटी पयस करून आमकां ताची वचून मागया. प्रार्थया. सगळींचे मोगाळ बाबा आमचे कुळाचे एक वस्तू तिच्या बाळपण सांभाळून तुझ्या पुताची आवय सावंगेर दिसून काढली आणि तिका आमची आवय करून दिली. तुवें आमकां फोव केले देवर त्या आवयचे लेणे ओळखून आमी सगळे तुजे देखी प्रमाणे सदां तिका भोवतोमान आनी मोग घेवन आनी तेच देखी वनपायच्या पावलांनी चलून जेजूचो बरो पाटलो आमी करून पावूं. हे आमी मागता आमच्या सुर्या तुज्या पुताच्या दिसाचो बरो देव तुझे सगळे भोगदारकाच्या गुणांची येता आणि राजपासून येता सासनच्या सासना. पुस्तका वयले वाचो. सर्वेस्परान मोइसेसा कडेन उलोवन ताका म्हणलें, आरोना आनी ताच्या पुतां कडेन अशें उलय. इस्रायलाच्या पुतां तुवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो तुमी तांकां म्हणटले. सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो पळजोड तुमचेर घालूं आनी तुका प्रोत्स जावं. आपले मुखामळ तुका दाखोवन आनी तुका शांती दिवं. हे परी इस्रायलाच्या पुतां तुवांचेर म्हजें नांव घेतले आनी हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो. देवाचें उतरें. जबाब. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. म्हणाया. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. दुलाबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे परी मनीस प्रितमेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूंच एकलो सोडवंडार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक पळयतलो. जबाब. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. राष्ट्रांक उरगटून संतोशाची गितां गावूं. कित्याक तूं न्याय प्रमाणे जोडटी कोत्ताय, निती प्रमाणे कोत्ताय मनशाची मनसुबी. पृथ्वीच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. राष्ट्रां तुका वाखाणूं देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणूं. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळीं प्रितम ताच्या पांयां पडूं. जबाब. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. भाग्यवन पावलून गालासियेकारांक बरयिल्ली चिठी वाचप. भावा भयणी, नेमलेलो काळ व्हडल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो एके अस्तुरेक जल्मलो. सुमुद्दी काल जल्मलो आनी सुमुद्दी काल आसलोल्यान सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणायलेली भुरगीं करचे खातीर तो आयलो. तुमी पूत धुवो म्हूण दाखून आबा बापा असो उलो मारतलो. आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी घातलो. देखून तूं ह्या फुडें गुलाम न्हय. देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटोच दायची केला. देवाचे उतरें. देवाचे Susu
आणि वेगळी वचून जाल्यार मारिया सुसे आनी खावणी दवरलो बाळूक गोवल्याक मेळ्ळी. बालकाक पळोवन ताचे विशीं ताका सांगलें, ताचें सोब ताका भोवूंक लायलें. आनी गोवळ्यांनी ताका सांगली ती खबर आयकून सगळीं अजाप जालीं. आनी मारिया सगळ्यो ह्यो वस्तू आपल्या काळजांत घडून सांबाळटली. आनी आपणाक सांगलें तशें सगळें आयकले आनी पळयले उपरांत देवाची घोडणीक आनी बापायणी करून गोवली परत गेले. बालकाची सुरत करून 8 दीस भोवतूच तो आपल्या आवयच्या कुसव्यान सुंबोवच्या आदींच देवतान सांगलें तशें जेजू म्हूण ताका नांव दवरलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मुगल गॉर्मेंट एक क्रिचर ताणें लोकांक वचून दिलें. समज एक एस्टेरॉयड म्हणजे वयता संवसाराचेर एक पडचो आसा. एक एस्टेरॉयड व्हडलो लायक ऑलमोस्ट लायक अ प्लॅनेट आनी फकत 24 वरां आसात. जाल्यार फकत 24 वरां आसात आनी मागीर संवसार काबार जातलो. इमॅजीन द सिट्युएशन. कितें करतलो लोक? आतां तेन्ना कांय जाणां म्हणलें तुमी कितें करतले जाल्लें. आनी ताणें म्हणलें लोकांनी कांय जाण जबाब दिलो all the networking sites, all the phones, they will get jammed. कित्याक लोक हे भाशेन कॉल करतलो, मॅसेज घालतलो, saying that this is the last 24 hours, we have a limited time. They'll express their love through these messages, the calls. इतलेंच न्ही, जी कोण दुस्मान आसली ती म्हणटली आमकां बोगस कित्याक लागून हो 24 वरां वयल्यान हांव तुजे खातीर भोवसण मारता. Families will spend time together because for them this is the last hour. Also, people who are closed, they also try to spend time together. आनी भाशेन तरेतरेचे जबाब ताणें दिले. आनी मागीर तो म्हणूंक लागलो, if this is going to take place within this last 24 hours, why do we wait for the last hour? Why can't we do these things at the beginning of the year? तूं जर इतली बरी वस्तू करता, सारकें निमाणें बोल आहा तेन्ना why can't you do it on the first day itself? संवसार वर्साचे पयले दिसा आमी कित्याक करना? Because we have the whole year. And that was a very wise suggestion.
आमी जाणा आमी वर्षान आमच्या जिवितांत कितली नवी वर्सां आमी समरवली सगळी इयर्स. But I would say, let this year be a little different. Why? Because this year is a Jubilee year. Years 2025, especially at Hope Fest, it is called the Holy Year. Holy Horus. कित्याक तुमी आयकलां आजच्या सुरवातीच्या उतरांनी जेजू जल्मल्यार 2025 वर्सां जातात. The last Jubilee was 2000, and the next Jubilee is 2050. And we will know whether we will be alive or not for the next Jubilee. हे वर्स करपाक म्हणून आख्खें वर्स आमकां भविश्यवेन जायते उपाय दिल्यात. So many opportunities or so many programs are planned. Why? Because the church wants us to experience God's love, God's mercy in this holy year. तुम्ही पळयलां आसतलें 24 तारखेर डिसेंबराचे रोमाच्या शारांत बाब साहेबान दार उगडलां. He opened the door. And what does it mean? What it means to open the door? देवाची काकूट ही वर्षी ताणें उक्ती केल्या. कित्याक जेजून जिवाचे शपथ ते म्हणला, all those who come through me, pass through me, they will be saved. जे कोण म्हजेंतल्यान भितर सरतात ताका सगळ्यांक सोडून मेळटा. कित्याक हांव जर आसा दार, I am the door. That's why, just as a symbol, just as a sign, Hope has opened the door. आनी आमी कितें तेंच करपाक जाय आख्खें वर्स. Right from today till the 31st of December 2025, God will give us so many opportunities to experience His mercy and to open our hearts to Him, so that this year becomes a very meaningful year. So guys, मोगल भाव आमी जाणा 3 वस्तू आमच्या जिवितांत आमी आयज नियाळ्या. 3 things. First, our God is a God of blessing. आमचो देव बेसांव मागतलो देव आमचे. हे आमी पळयता आमचे पयले बसपान लोकवटीच्या पुस्तकांत कितें म्हणटा, सर्वेस्परान मोजिसा कडेन उलोवन देव अशें म्हणटा, आरोनान ताच्या पुता कडेन अशें हांव उलयलां, इस्रायलाच्या पुता देवाचेर आशिर्वाद घालून ताका हांवें म्हणलां, सर्वेस्पूर ताचेर आशिर्वाद घालून आनी तुका सांबाळून, सर्वेस्पूर आपल्या मुखमाडाचो पोसर ताचेर घालून आनी तुका प्रसन्न करून. आमचो देव आमचेर केन्नाच शिराप करेना. Our God never curses us. God always wants to bless us. And that's what we have seen in this first reading. He wants us to prosper in life. But secondly, due to our negative and faulty thinking, we think that something bad will happen to us. आदी अशें वस्तू प्रार्थना केल्या, आदी जावं एबॉर्शन केल्लें जावं कितें वायट केल्लें, and I am carrying that fear with me, even if I confess. But today's message says no. God wants to bless you. देव तुझे आशीर्वाद करता, आशीर्वाद करता. तर आयज हे आमच्या जिवितांत आमच्या पयले आमच्या मदीं धाडुया. Our God will never curse us. Even if we are under the influence of the evil one, we know that there is a way out. He wants us to get out of that evil influence, and all the time He wants to bless us. So आमी देवाचो आशीर्वाद करपाक आमी सदांच आमी घेवंक जाय. आनी आमच्या जायते there are so many ways for us to take God's blessing. One of the means is when I come for the Eucharist every day at Mass in the morning. That's the biggest blessing that I get. I start my day with the Eucharist, and God blesses me.
जरी बरी आमी केन्ना मिसा गेलो म्हजो बर्थडे आसा कोणाची मरणाची म्हयन्याची मीस आसा वर्साची मीस आसा तेन्नाच can't I give just half an hour to God every day, the first day, the first thing the first activity of my day, and we see and we know people who have been coming for mass every day and who ask them. ती म्हणतात जरी तुला मिसाक येना I feel something that something is lacking, something is incomplete. So देवाचो आशीर्वाद आमी घेवया देवराव आमकां आशिर्वाद करपाक कित्याक आयज आमी जाणा संवसाराची पातकां इतली वाडल्यात इतली पातकां ह्युमॅनिटी इज अंडर द ग्रीप ऑफ सीन आनी खरेंच आमकां देवाचो आशिर्वाद जाय दुसरी गोश्ट आसा God is a God who fulfills our promises. याच्या दुसऱ्या वाचून आयकलां कशे भाशेन नेमलेलो काळ व्हडल्या उपरांत देवान आमकां एकल्याच पुताक धाडून तो एके वस्तुरेक जल्मलो समर्थी काळ जल्मलो आनी समर्थी काळ आसल्यार सुटका करचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणाली भुरगीं म्हूण करचे खातीर तो संवसारांत आयलो We know that man when goes against his word मनीस नेगार जाता कितली आयज मुगल बाब काजरां मिळ्ळ्यात हांगासर येतात सुकाम अशें तुका मोरासर तुका विस्वास रावतलो पूण ना आमी जाणा जेवून तर हांगासर दिलोले नेगार जाता डायवर्स जावं अविस्वासीपण आमी पळयता But our God is not like that. Our God is the one who remains faithful to us even though we are unfaithful to Him. And He always fulfills His promises. So, eyes, that eyes, the whole year, our Pope has given us the theme, Pilgrims of Hope. And we should get this hope in us, no matter what the situation is. I know that things will work out for me. I have hope in God. Magar devache borovaso asa. Dev magar kenas porobachana. God will never send me back, but He will fulfill His promise. Provided I trust Him, I hope in Him. Today's our mission amka dusri lisan to always hope. And tisri lisan nasa is God gives us His own mother to take care of us. Amjana yes masala though we are close to our parents, they say a person is more close to his mother than his father. Maybe because of the 9 months that they spent in the womb. No million मनशान आपल्या आवयच्या पिशव्यान सांबाळटा सांडल्यार ताका लागून हो मनीस आपल्या आवयन चड लागीं आसता all this we experience. And that's why the church has done a very wise thing to dedicate the first day of the year to Mother Mary. She knows how to take care of us, just as she took care of Jesus. Jesus तेणें सांबाळ केलो ते भाशेन ती जाणा मोगल बाब आनी मम्मा कशे भाशेन आमचो सांबाळ करपाक because we never know what awaits us this whole year. कसले आमकां दीस रावता कसले आमचे घोटे येतली आमी नकळो कितें आमकां रावता ह्या वर्सा and that's what Mother Mary did. When she said yes, जेन्ना तिणें वयर म्हणलें she never knew that what awaits her. कसली तिका जिवीत रावता तें नकळो आसता but she said yes. And she is the first example for us to live, to be in hope. बरो भाशेन आमी जीवन ती आमकां जावन आसा व्हडली एग्जाम्पल. तर मोगल भाव भयणो आमी जाणा आमची साबी माय देवान आमकां दिल्या केन्नाच आमकां ती बरोवंक घालची ना. Never she abandoned us. Just as she accompanied Jesus right from His birth
till the end, till the cross. She is with us, provided we are faithful to her. We are faithful to her. We always have recourse to her. आम्ही सदांच जेशूशी वचूंक जाय. And there are so many means for us to seek her intercession. जावं तिचे मागणी करून, हेच करून घरांनी दिसपुटी आंबोरी करून, हेच करून तिचे देवासा आमी करून, हे भाशेन आमी तिचो आलाशिरो आमी सोडून पावतो. तर आयज ह्यो 3 गोश्टी आमच्या जिवितांत करुया. And let us remember that all of us, we are pilgrims. None of us have come to stay on this earth. All of us. So we are yatrikar. And yatrikar, he always has a focus on his destination. Maka is what your Papa said. I have not come, I am not attached to these things or to these people because I know my destination is right there. He was आमची चिंता आसपाक जाय. आमी हे संवसारांतली आमची यात्रा सोंपतली सरकार. So that's my destination point. तर ही चिंतन आमी कठीण करून बरोबशाची आमी यात्रेकरां जावन हे आख्खे उत्सवी परस आमी सायबींचे आश्रयकाल आमी सारू कित्याक हीच आमकां जेजूशी पावली because she was the one who was very close to Jesus and he knew Jesus in and out. So let us have those to her. तर हीच चिंता मदीं करून ह्या आख्ख्या वर्स सायबींच्या हातांत घालुया. आणि ह्या वर्सान देवाची काकूट देवाची कृपा उगीच अनुभव जिवीत आमचें नुसरून आमकां देवाची कृपा आनी सायबींची मोजून सांगपाक जाय अशें आसा. देव देवदात्रेन आमच्या उलयला आमचो जबाब कसो आमच्या भावाचो सुखी सन्मान दाखोवया. सन्मानता देवा सर्वदेवा नावा सर्वदेवीचे आसनाया आणि जोगीचा आमच्या सुया ओरियाने बोली कुसुमा आमच्या बळीने संगम हॉस्पिटलला आम्ही कुसुमी ओला उसासलो तोयो अंतरांगियो तोयो निजो श्रेष्ठा आमच्या कोविड सभेच्या फुडारांनी आपल्या हातांत घेतलेलो गोचे सोंसणीकायेन चलोवचे खातीर देवाचे बरेपणाचे आनी कृपा जावन कोविड आत्म्याचो उजवाड मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी नागरिकांक देवा बुजूंक आसलेल्या खूब आनी कायदे जबाबदारी घालून समजिकायेन दिवंक आनी एक करपी आमचो देश देवाच्या मोगाचो उपकार करून पावूंक ताका बापाची कृपा मागुया. आमच्या गोलाट्या देवाच्या पवित्रपणाच्या आनी शांतीच्या मंदिरांत जावन आवय बापाय भुरग्यांक मोदें मोग मैपात आनी समजिकायेचें नातें अदीक आनी अदीक गोड जावन आनी आख्खो घराबो देवाची खोशी प्रमाणें चलूंक बापाची कृपा मागुया. तें नवें वर्स आमकां सगळ्यांक कृपेचें जावन
आणि हे पोरवी आमच्या समुदायात आणि गावात देवाचो मोग अदीक दाखोवन तशेंच आमच्या उतरां आणि कन्या वरवीं एकामेकाचें बरें चिंतून संबोन किराव बापाचो आदार मागुया. आयच्या दिसाची मांडावळ करता सेवा धर्मी सेवक ती सदांच आपल्या जिविताची यात्रा चलतना एकचाराची आणि भावपणाच्या मन घेवन चलूंक भरवशाची मनशां जावन बापाचो आदार मागुया. बापाची मागणी मी कडल्यान ताचेर आशिर्वाद आमी आमची गरज आमचें मन तुजे जानवायन पळय तें आमकां फावो एक मागता क्रिस्तांव येशू ह्या वरवीं. पशुभामध्ये आमची वैद्या सर्व उदर देवा बाबा मानतात असले सांगून मागा. देवा आमच्या सर्व उदर बाबा बरे ते सगळे तू सुरू करताय आणि तूच ते शेवटाक मावयताय. भाग्य देवा मातेची दोबाची परवा आमी संतोषान सुरू तिची वेळोवेळी तुवें सुरू केलाय त्या परमेची काम तूं शेवटाक पावून आमी मागता. तुज्या प्रतिवंताचे नांव घे. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. आमची गारजा उपहार होया. सर्वेस्वर तुमचे देवाक फिरवासूया. सर्वेस्वर बाबा सर्व शासित देवा सर्वकाळी सुरताय आमकां दिवपासून खावो ओकायतो नितीचो आमच्या वेळेचो. देवा भगवत मातेची आमी बरो करतना एका वेळार आमी तुका वखणटा तुका वंदिता तुजी कितली करता. आपल्या अंगावळाची गोडणीक सांबाळून तुजे पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या ब्लेसडाची ती आवड जाली
आणि सास्तिक प्रकाशाने संसारात पावलेलो तो येशू ख्रिस्त आमचे सुबी ताजे विशेष देवदूत आणि सगळ्यांचा सगळं दरबार तुझी महिमा मानतात ताचे संगती आमची ताळे मिळवून आनंदान तुझी स्तुती आम्ही गायता तुझ्या पवित्र आत्म्याने गाळून ही येळी पवित्र करून आम्ही मागता जाऊ ती आमकां आमच्या सगळ्या ख्रिस्ताची गोड आणि आपलेच कुशीन पोस्ट मोरास विचार करतील वसंत म्हणलो तो आपल्या शिक्षण दिलो आणि म्हणले ओ तुम्ही सोमेस घ्यात आणि खायात ही गोची गोड विश्वासात समोर तुझी देशभरी जेवणाचो सणकाल स्वीकृत करून दिन वाचतो ती आपल्या शिस्तान दिलेन म्हणले तुम्ही सगळेच या दिनातून बी या 3 वर्ष डॉक्टरची काल्स नवे आणि सास्तिक कोर्टाचे लोक पालकांचे बोसोडून मेलशा तुमचे पासत आणि सुमेस तुमचे पासत ने वाढवले हे मोजा पुढासत पुढा आणि जीविताचो विसरूनची गाव सुद्धा सुबोधिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून आमकां पावले आमकां दिवसता आणि जेजूची पुनर्वशिवतीला आमस्मिस्ता पवित्र आत्मा बोलवेटे करून आम्ही हृदय मागता सर्वेस पुरावे पृथ्वीची विस्तार तुझे पवित्र तुझे वाचून फ्रांसिस आमचे भगन बाबा प्रियतरी आणि सिमी आमचे गोरी बाबा आणि सुद्धा यादी की पुत्र परमूर्ती का प्रतीक मोबाईल पडले पुरोजवाराचो बोलवस्त मिळाले आमचे बाबा मुलींची बापूर तांकां तुझे शबुदी मिळण्याचे निस्तान तुझे पोचपडून तुका मोड्या पडत भाऊ आणि तुझे आमचे सगळे भावनाचे आशीर्वाद काल आयज प्रभू पार्टीस लोक तरी सुद्धा त्यांचे आशीर्वाद काल आणि खूप पिढी असत ताका पेपणी आणि वर्षात ताका गोठाई कृपा ती म्हणून आम्ही मागता अशा आमकां देवाची माय सांगा की तिचे पोती बाकी तुझे बाकी तुमता आणि सुरपडिका मानवले ते सगळ्या भक्तांबरोबर साजरी सुद्धा आमकां मानवली ताचे स्मृतात शिवमिमा गांव आमकां भावोर जेजू क्रिस्ताचो शोधता तुम्ही त्या शिशु पोटी त्या जेजुता पवित्राचे कोणाक सर्वविधान बाबा सर्वोत्तर आणि बोलकोन तुका शासनाच्या शासनान आमच्या जीवितात सदांच देवाची पासवण्याची आमी विश्वास करू आणि आम्ही या संवसारांत सगळी यात्रेकारां बोडवर्साची आमची जीवित आमी जीव देवाच्या कृपा आमकां आमचे बाबा करना मागुया आमच्या
into the sheets of God's blood, the sheets of sinners until His glory and His responsibility, and He undertakes the wrath of God, the children sheep of us, and the empire of आणि आमच्या सुवर्ण राज्यात विश्लेषणे आम्ही बोलवशन होते अंतरांका जुदा गावती सर पातळी जोई आणि सुरू अंतातली वाट आहे सुनिया दुर्गिस्ता तुम्ही दिशात बदनाम पडले त्या शांती दोरता मुझी शांती तो परिधामचे वर्तन सुनई कोणते जे बहुत शुभेच्छा बाळ दिसला आणि जे कसे कोणत्या शांती के अंतुस्त ज्ञान पडा संभाळ So, Jailer Rajput Veda is associated with Islam. Imagine something similar to this also. Yes. तसे जेवणा तुम्ही सुरल्या नसेल ग्रंथी सुभागी
मोगाळा जेजू, तुझी पवित्र खूण शिवून तुवें आमची काळजां शांती आनी मोगान भरल्या. तुका आर्गां आनी वंदना. तुज्या जल्माक 2025 वर्सां भरतात. ह्या पासून आमी खुशाल आनी आनंद भरीत आसा. ह्या उत्सवीक वर्सा पासत आमी तुका वाखणटा. ह्या साबार वर्सांनी पवित्र सोबेचो भावार्थ राखून आनी गांवांत शिकरावन वावुरतल्या सगळ्या भरिल्या पासत आमी तुका आर्गां दिता. तशेंच आमचे फामिली आनी समुदाया पासत जाचे वरवीं आमकां हो भावार्थ फावो जाला तांचे पासत तुका आर्गां दिता. ह्या उत्सवीक वर्सान पाप साहेबान आमकां वर्गाच्या मनशां जावन उलोवप केला. आमच्या उचांबळ जाल्ल्या जिवितान तूं भितर सर आनी तुज्या खुर्साचेर नदर फेरावन आमी गर्वाशान भरून आमकां आयती कर. मारिया तुजी आवय एक कुडबेचें आनी गर्वाशान भरलेलें जिवीत जियेली. तुजे विनवणेन आमचे घराणे तुज्याच वर्गाशान भरून आमी नीज आमचे फामिलीन बगर आमचे चड कौतूक गरज आसलेल्यान होच वर्गाचो वांटूंक आमकां फावो ती कृपा दी. सदांच शांत आनी दिलवाशी क्रिस्तांवां आमकां कर. आमेन. Gloria. प्रार्थना. जेजूच्या नांवाच्या कोणबड्या बाबा, जेजून आमकां वयतान तितली पडली रवत आमचे काळान पिवन जाल्यात. ह्या अमूल्य देणी खातीर तशेंच ताची आमकां रवयचे आनी आमच्या जवळींतल्याचे आवयचे देण्यान बसोन कोतकोतीत काळजां आमी तुका दिवं आसता. जेजूच्या आवयचे देणगी प्रमाणे करून सगळ्यांक आवय बापायक कृपा दी. आनी जेजू पळय आमी समेस्तांनी येसुचे मायेची आनी आमच्या जवळींतल्याचे आवयचे काळी संतोषान म्हणून आमकां आदार दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सगळ्यांक तुमकां एक विशाल पळय आनी बोडवाशान करडलें बोड आसा करता. विश यू हॅपी एंड अ वेरी होपफुल न्यू इयर. देवान तुमचे आशीर्वाद करूं आनी एकटो वर्स बोड आमकां देवान राखूं आनी सांबाळून कोण सायडीचे आसता ही जाण आसता आमची मागणी. हांव देवास्तां आयज मिसाचे मांडोळी एकोणीस मिनिस्टर्स ताका आमचे गोंयांत कित्याक काल राती आयजूय आसा ताका हांव आसता आनीक काल राती आमी सगळ्यांक दिवं आसता. सो सगळ्यांचे हांव म्हणलें आसता आनी प्रॉब्ली तुका दिवं आसता. भायल्यान केक आनी कॉफी आसा तुमी घेवची. ही आमकां स्पॉन्सर केल्या सिल्वान सुवारीस ताका बी हांव थँक्यू म्हणटा.
आता दुसरे 20-9:30 इंग्लिश भाशेन आनीक आमचो आयज एकलो काल पयले दिसा हायबल ऋतू डिसूजा एकलो भाव वरवड्यांत रावपी वरवड्यांतलो प्रभू तो मेलो आनी तातूंत ती आयच्या वरांचेर सांजे तशेंच फाल्यां आमचे थर्सडे मार्केट आसा तुमी येवचे आमच्या वर्साची दुसऱ्या दिसा फिलॉसॉफी सांगपाक तसेच 4 तारखेक सॅटर्डे आमचे फर्स्ट सॅटर्डे डिवोशन आसा तातूंतले कपेलान 9:30 ते 1 तुमी येवन डिवोशन सॅक्रिमेंटची वसूल घेवची म्हूण आमी मागता. आता अमकेच बसून एक आशीर्वाद करतोच आनी एक आशीर्वादाचे मागणी म्हणटलो आमच्या धांवतेराचे व्हेकल्स. आय विल ब्लेस द व्हेकल्स कित्याक ही सोय आसा हांगासर आमची भशेन वर्साचे पयले दिसा आमी आमची सगळीं धांवतेराचे आशीर्वाद घालता बिकॉज वी डोंट नो वॉट अवेट्स अस फॉर दीस होल इयर. दॅट्स वाय वी सीक गॉड्स ब्लेसिंग ऑन आवरसेल्व्स एंड ऑल्सो ऑन आवर व्हेकल्स. तुमची कोवीड उदकाचो शिवर मातूच आतां हे भशेन तुमी भायर मागीर तुमच्या धांवतेराचेर रावची तुमचे बी आनी तुमच्या धांवतेराचेर आमी आशिर्वाद घालतले. आमी एका मागण्या फाटल्यान तुमचो जबाब जाली आमेन. सर्विसवर तुमची सगळे आसूं देव सगळ्या निर्णयांची जोर तुमकां आपले कृपेन करूं बरोबर आशिर्वाद दिवं आनी हे सगळ्या वर्सां चड वायटांतली तुमकां सुरक्षीत सांबाळूं. तोच देव तुमचो भावार्थी करून तुमचो भावार सुदारून आनी शेवट पर्यंत तुमची काळजां सोसिकाय वाटोल्या प्रिती मोगान भेटोवं. तोच देव तुमची कामां आनी सगळे तुमचे जिवीत शांतीन चलोवन तुमच्या मागण्यांक सदां कान दिवं आनी सासरीच्या जिविताक तुमकां पावोवं आनी सुरपुत्र देवाचो बाबाचो पुताचो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवूं आनी तुमचे सदां आसूं. वचून ह्या दिसाची शांती मागता. ही बसून आमी आमच्या धांवतेराचेर आशिर्वाद मागता. वी आर ब्लेसिंग आवर व्हेकल्स. मोगल जेजू तुका दिवस जावन याख्या वर्सां पासून तुज्याच बापान आमकां वरस फावट केला आनी आमच्या घरांनी धांवतेरी आसा ती जर आसा आमकां देवी तुजी त्या धांवतेराचेर आशिर्वाद घाल. याख्या वर्स भर आमच्या वांगडा जायती कोळीन आमी वेतले आमचे मोटरां आमची मोटरसायकल घेवन आमची मोटरसायकल आमी धांवतेरी घेवन वेतना आमकां राख आनी सांबाळ खूब करून अवसग्यान तुमी आमकां राख आनी वाटेर आमकां कसल्यो अवसर जाल्यार निराशे आनी जेन्ना आसा आमकां आदार दी कित्याक तूं जाणा आसा वाट स्वता जिवीत तूंच करता ते वाटेन आमकां चलय आमच्या ठिकाणाक बरे भाशेन आमकां पावय आनी परतून आमच्या घराक आमकां सुरक्षीत पावय. सैमाई आमचे पासून मान आनी सगळ्या वायटांतली संतोशांत ती तूं आमकां राख आनी सांबाळ. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सगळ्या परबी सुखदिसपूर तुमची सगळ्या आसूं देव बापूच संतुधर्म तुमचेर आनी तुमच्या धांवतेराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमी तुमकांच आशिर्वाद घालता. वाम आमची विरोध घाल आनी गायन घालता. Oh,
Jesus.